भाग्यविधाता पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड उत्कल वंग विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंग तव शुभ नामे जागे तव म्हणजे आठवते घालते पण तरी पण हांव भारतीय जनता पार्टीच्या गोवा प्रेसावतीन हांव खरोच बाबू आरेच्या टीमीचे अभिनंदन करता, ताका धन्यवाद दिता. कारण अवेरनेस जे आसा ते आमकां आसूं जाय. कारण आमी टीव्हीर जेन्ना पळयता की आमकां खरेंच दिसता भ्रष्टाचाराच्या आरोपा खातीर अलाहाबाद कोर्टान तिका डिस्क्वॉलिफाय केली. आनी तिच्या लक्षात आयलें डिस्क्वॉलिफिकेशन जर केलें आसत जाल्यार परत तिका राज्य करपाक मेळचें ना. पूण 1975 ताणें एमर्जन्सी लागू केली आणि एमर्जन्सी लागू करून परत त्या सत्तेर आपल्याक रावपाक जाय, लोकांचेर अन्याय करपाचें काम न्ही आसा हे केवळ संविधानाचो वापर करून तांच्यांनी केल्लें आसा. आनी त्यामुळे अशे विविध जे आसात हे केवळ काँग्रेसीन आपलें सरकार वाडोवपाक केल्लें आसा. काँग्रेसीन जी गोष्ट अमेंड केली ती आपल्या स्वार्थाक लागून केल्ली आसा. आनी त्यामुळे दोन्ही आसा भारतीय जनता पार्टी भितर अमेंडमेंट. बऱ्याच जाणांक दिसता घटना बदलतात ते म्हण, घटना केन्ना बदलनात, घटनेच्या भितर अमेंड करतात, तातूंत बदल करपाक मेळटा. आणि ते बदल जे आसात ते बदल भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान कशा पद्धतीचे बदल केले आणि काँग्रेसचे प्रत्येक बदल जो आसा तो स्वार्थाक लागून कसो केल्लो आसा तो लोकांक कळपाक जाय. जशे बद्दल आमच्या बाबू उलयले, आमचे यतीशांनी सांगले की आमचे आंबेडकर जे आसात भीमराव आंबेडकर, बाबासाहेब आंबेडकराक तांच्यांनी केन्नाच किंमत दिवना. आणि हे सगळे जे आसा हे दोन्ही हावजांनी जेन्ना अमित शाहजी आणि प्रधानमंत्र्यांनी सांगले आणि हे सांगतकच त्यांच्या लक्षात आयलें की तांकां दिसतालें की ते भितर आमचे चड वयर सरतले आनी वेगळे बरें करतले. पूण ते एक्सपोज जाले सगळे सांगतले काम फूल सगळे उलयला कारण तांकां बाबू वचूं जाय. पूण ते जातकच तांच्या लक्षात आयलें की ते एक्सपोज जाले सगळ्या जनते समोर. सगळे बदल करता अशा पद्धतीचे वातावरण देशभर तांच्यांनी केल्लें आनी त्यामुळे त्यांच्यारूच ते उलटे आयले. आणि म्हणून तांच्यांनी दुसरे दीस पार्लिमेंटा भितर एक हंगामा बोवाळ करपाचो सुरवात केलो आणि आमचे जे खासदार आसात तांकां धक्काबुक्की केले, तांकां उडयले जेणे करून लोकांचें मन डायवर्ट जावपाक जाय. अशा पद्धतीने राहुल गांधीन थंय काम केलें की जेणे करून नाजाल्यार हे जातलें आनी उलट आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी हांचेर आरोप केलो की तांच्यांनी बाबासाहेब आंबेडकरांचो इन्सल्ट केलो म्हणून. बाबासाहेब आंबेडकरांक खरो सन्मान आनी मान हो जनसंघापासून भारतीय जनता पार्टी सदोदीत दिता आयली आसा. केवळ प्रधानमंत्री मोदीजी प्रधानमंत्री जातकच केलो असो न्ही, पूण ज्या वेळाचेर ते गुजरातचे मुख्यमंत्री आशिल्ले त्या वेळार सुद्धा हत्ती घेवन तांच्यांनी त्या आमचे जे मासुडेशान जे आसा त्या मासुडेशाची मिरवणूक केल्ली आसा. आनी ज्या वेळाचेर पयले प्रधानमंत्री जातकच तेंचे कडेन तकली तेकोन थंय तेंच्यांनी केल्लो आदर केल्लो आसा. आणि त्यामुळे केवळ हांच्यांनी ही भाशा तांकां दिसतालें कितें की आमी अशा पद्धतीचें वातावरण केलें की भारतीय जनता पार्टीच्या संदर्भात लोक नेगेटिव्ह कारण देशातल्या सगळ्या लोकांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टीन सदोदीत हे काम केल्लें आसा. जशे बद्दल त्यांनी सांगलें की बाबासाहेब आंबेडकरांक निवडणुकीत हारोवपाचें काम ह्या काँग्रेसीन केलें. पण आज वेगवेगळी जी तीर्थ क्षेत्रां आसात तेंच्यांनी ज्या भागा भितर तेंच्यांनी शिक्षण घेतलें, तेंचें महानिर्माण जाल्लें आसा. ज्या भागाक जेन्ना फॉरेनाक ते रावताले थंय तेंचे जे रावपाचें जे घर आशिल्लें ते घर आसत, तेंचें जन्मस्थान आसत, ज्या भागा भितर शिकले ते आसत, ही सगळी डेव्हलप करून एक तीर्थ क्षेत्र तयार करपाचें काम मोठ्या प्रमाणात आज भारतीय जनता पार्टीचे सरकार करत आसा. आणि म्हणून आमकां सगळ्यांक ह्या संदर्भातली माहिती आसूं जाय आणि खरोच चेहरो काँग्रेसचो जो आसा तो लोकां समोर येवपाक जाय, जेणे करून काँग्रेस केवळ लोकांक फडोवपाचें काम करता आणि भारतीय जनता पार्टीक सदोदीत ह्या घटनेचो आदर केल्लो आसा. त्या सन्मानाकच लागून कारण आज फाल्यां 75 वर्सां पूर्ण जातात आणि म्हणून आमकां ह्या संदर्भातली सगळ्यांक माहिती आसची म्हणून ह्या कार्यक्रमाचे आज आयोजन केलें. हांव खरोखरच पयलीं तुमच्या सगळ्यांचे तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता. आनी आमी जी टीम आमच्या बाबू कोळेकरांच्या लिडरशिपीचेर आमी टीम घडयल्ली. बाबू कोळेकर यतीश सिद्धेश आमचो आमदार प्रवीण बाब भाल्लेकर, ॲडव्होकेट सुलेखा शेटये, गिरीराज पै वेर्णेकर अशी पूर्ण आमी टीम केली गोंयची. आणि ह्या टीमीच्या माध्यमांतल्यान दाजी सावकार, प्रेमेंद्र शेख 3 आमदार आशिल्ले, आमचे प्रवीण आशिल्ले आणि त्यामुळे आम्ही ठरवले की हे संबंध गोंयभर वचप. आणि हांव खरोखरच बाबूचे अभिनंदन करता. आज शेवटचो कार्यक्रम आसा तांच्यांनी गोंयभर ह्या सगळ्या संपूर्ण टीमीन पूर्णपणे उत्तर गोवा, दक्षिण गोवा वेगवेगळे कार्यक्रम आसात.
आज हांगासा हाच्या नंतर आता हांगासा सावडे मतदारसंघ मागीर केपें मतदारसंघ आनी आज 40 मतदारसंघा भितर प्रियंबल जे आसा तेजें वाचन बऱ्याचशा कितें घटना बदलतले म्हणजे कितें घटना बदलप जालें ते भितर अमेंडमेंट करचें पडटा आनी अमेंडमेंट केल्लें भारतीय जनता पार्टीन जें केल्लें हें लोकांच्या हिताक लागून केलें ह्या देशाक लागून केल्लें आसा आनी काँग्रेसीन जें केल्लें आसा तें स्वताच्या पार्टीक लागून केल्लें आसा स्वताच्या लिडराक वाचोवपाक लागून केल्लें आसा हें आमकां लोकां समोर सांगूंक जाय आनी म्हणून परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचे पेडणे मतदारसंघातल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे सगळ्या मुखपंच सरपंच ते नगरसेवक हांचे सगळें अभिनंदन करता आनी म्हजें उलोवप म्हाका आवडटा आनी खास करून आमचे सगळे पत्रकार भाव ते सुद्दां आपलो वेळ दिवन मुद्दाम म्हाका आयले ताका देव बरें करूं उरता. आमी कार्यक्रम म्हळ्यार आमी हो जो संविधान दिवस गौरव दिवस जो आसा 75 वर्सां फाल्यां पूर्ण जाता आनी म्हणून देशभर हांगा वचून या पूर्ण देशभरा भितर हो कार्यक्रमाचें आयोजन केलां की जेणे करून संविधाना भितर अमेंडमेंट गेल्या वेळार कशें जालें की तांच्यांनी काँग्रेसीन एक हें केलें नॅरेटिव्ह फिक्स केलो की भारतीय जनता पार्टी जर 400 पार जाली जाल्यार अमेंडमेंट बदलतली भितर बदल करतली म्हणून पण त्यामुळे तो बदल भारतीय जनता पार्टीन अमेंडमेंट कारण 122 वेळाचेर ह्या देशाचे घटने भितर बदल घडयल्या अमेंड केल्लें आसा भारतीय जनता पार्टीचे 16 वर्साच्या कारकिर्दीन 22 वेळाचेर केलें आनी काँग्रेसीन जालें 78 आनी मदलो जे थोडो मदीं जे जनता पार्टी जनसंघाचें जे सरकार जालें तेन्ना थोडो पण आमी जे अमेंडमेंट केलें त्याच्या भितर देशाक फायदो जालो लोकांक फायदो जालो आनी काँग्रेसीन जे अमेंडमेंट केल्लें आसा तेंच्यांनी काँग्रेसीक स्वताक कसो आपल्याक फायदो करून घेतलो हो जनते समोर येवं जाय आनी ताका लागून हो पर्पज आशिल्लो की आमी देशभरा भितर अशा पद्दतीचे कार्यक्रम आमी घेतले गोंया भितरूय आमचे बाबू कवळेकारांच्या लिडरशिपीचेर आमी कमिटी स्थापन केली तेचे भितर आमचे प्रवीण बाब आलेकर आशिल्ले यतीश नायक ताजी आमचो साळकार प्रेमेंद्र शेट सिद्धेश पेडणेकर ॲडवोकेट तिळवे ॲडवोकेट सुलेखा शेटये अशे बाबाजी सावंत अशे भरपूर प्रभाकर गांवकर अशें आमी खूब जाणांची एक कमिटी केली आनी त्या कमिटीच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी पूर्णपणे एक बरें आसलें की बारीक कार्यक्रम जरी आसलो कारण हांव जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना ती कमिटी फॉर्म केल्ली तांच्यांनी पण तो बारीक कार्यक्रम तांच्यांनी मोठ्या पद्दतीन पूर्ण गोंयभर राबयलो आनी आज आमकां खूब बरें दिसलें की आमच्या पेडणे मतदारसंघात खास करून आनी तो टायम वॉर्ड आशिल्लो 3 आमच्या पेडणे मतदारसंघात कार्यक्रम आनी हांव उलट म्हणटा बाबू जातलें काय म्हणून ताणें सांगलें की आमदारान सांगलें अध्यक्षान सांगलें की जातलो म्हणून आनी खरें बरें दिसलें 3 वरांचेर सुद्दां एक बरो कार्यक्रम हांगासर आयलो आनी त्यामुळे एक बरें आशिल्लें तेची मॅसेज आनी खास करून तुमी सगळे पत्रकार मानपाचें तुमकां तुमी आयले दॅट इज अ ग्रेट थिंग.